खरें केलें हय राम मंदिर स्थापन जाल्यार म्हणून 3 वर्सां जाली आणि पेडेश्वर युवक मंडळ खारेबांद हे 3रे वर्स हांगा साजरे करता. राम लल्लाची सामकी सुंदर अशी ही मुर्ती अयोध्येक स्थापन केल्या. त्याच मुर्तीचे रेप्लिका हांगा पेडेश्वर युवक मंडळान स्थापन करून 3रे वर्साचे हांगा स्थापन करतात. हांव मडगांव नगरपालिकेच्या वतीन मडगांवकाराच्या वतीन तांचें अभिनंदन करता. आणि ज्या वेळार हांव पांय पडपाक हांगा आयलो की पेडेश्वर युवक मंडळाचेर अत्यंत तोखणाय करपाची गरज हांगा हांवें बोरां दवरिल्लीं पळयलीं. हांवें कोणाक विचारलें बोरां दवरपाचें वैशिश्ट्य म्हणजे अशी पेडेश्वर युवक मंडळ अशें सांगलें की राम लल्ला शबरीची जी बोरां ती शबरीन बोरां खावन चोखून मागीर रामाक खावपाक दिल्लीं हें ताचें प्रतीक म्हाका बोरांय दिश्टी पडटात. ह्या 3रे वर्सा अत्तर सुंदर अशें वातावरणान 10 वर्षी रस्त्यार आसून सुंदर वातावरणान तांच्यांनी हें राम लल्लाचें स्थापन केल्ले कडेन आसा हांगा हें 3रे वर्स. हांव मागता की हाजेय फुडें वर्सान वर्स आनी उत्सव हांचो मोठो जावचो अशें हांव देवा कडेन मागता. आनी पेडेश्वर युवक मंडळ हांणी साजरे केल्ले आमचे श्री रामाचे आमचे 3 वर्सां फाटीं जेन्ना अयोध्येक आमचे मुर्ती स्थापना जाल्ली तेन्ना साकून साजरा करतात. आनी हांगा आमचे बरें दिसता की सगळे लोकांचे लोक सगळे जमले आसात आनी लोकांचे उत्साह जो जाता लोकांचो पळयल्यार कळटा की उत्साह मोठ्या प्रमाणात जाता. हांव आमच्या मंडळाक ह्या मंडळाक आमचे शुभेच्छा दिता आनीक मागता की हेज्याकी फुडें एक मोठो उत्साह जावचो. आयज सुद्दां आमचे जे मंडळीचे प्रोग्राम कितलेशेच आसात हेज्या फुडें वतना मोठ्या प्रमाणात हो उत्साह साजरो करचो आनी म्हाज्या ह्या मंडळाक शुभेच्छा. आयज सगळ्या समेस्त गोंयकारांक गणेश जयंतीच्यो शुभेच्छा. त्याच बरोबर आयज हो अख्ख्या भारता खातीर परत एकदां याद करपाचो सारको असो ऐतिहासीक खीण. आयच्या दिसा 3 वर्सां पयलीं 22 जानेवारी ह्या दिसा श्री राम मंदिराची बांदणी जावन ताची प्राण प्रतिश्ठा जाल्ली आनी त्या सुवाळ्याक आयज 3 वर्सां पूर्ण जातात. त्या निमतान गोंयच्या अनेक राम मंदिरांनी किंवा वेगवेगळ्या जाग्यांनी आज प्रभू रामचंद्राच्या देवळांनी पुजा अर्चा आणि त्याचबरोबर कार्यक्रम जाता. हांगाय पेडान हांगा हे सगळे महेश आमोणकार मागीर आमचो संदीप तुयेकर आनी बाकीचे सगळे मिळून हे ग्रुप मेळून वर्सान वर्स हांगा कार्यक्रम करतात. सकाळचे पुजा अर्चा असतात आणि मागीर महाप्रसाद आणि मागीर सांस्कृतिक कार्यक्रम आणि त्या निमतान प्रभू श्रीरामचंद्राचे मंदिर अयोध्येक भव्य असे साकार झाल्यानंतर स्वाभिमान म्हणून आणि त्याचबरोबर एक यादस्तीक म्हणून संपूर्ण भारतभर जे उत्सव साजरे करतात तातूंतलो हो एक उत्सव तांकां खूब बरब्यो आणि त्याचबरोबर तांच्या मनांतलो संकल्पीत जो हें आसा फुडले मोठे काम तें काम ताचें सिद्धी पडचें अशें हांव प्रभू रामचंद्रा कडेन मागता आनी आयज सगळे समेस्त गोंयकारांक परतून परबी दिता. सगळ्या भारत देशातल्या असंख्य लोकांचें स्वप्न आशिल्लें की अयोध्येक राम मंदिर जावचें आनी ताजे खातीर खूब लढाई आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते लढले. मंदिर वहीं बनाएंगे हो स्लोगन घेवन ते झगडले आनी भारताचो यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन आजे हे सगळे जे आमचे स्वप्न पूर्ण केलें आनी अयोध्येक अत्यंत उत्कृश्ट रामाचें मंदिर जालें. ज्या दिसा राम मंदिराचें उद्घाटन जातालें त्या दिसा हांगा खारेबांदार ह्या परिसरांत हांगा रस्त्याचेर सायडीक एक मोठें रामाचेंच अनुश्ठान केलें आनी हे 3रे वर्स ह्या वर्सा हांगा तांणी बरो जागो सोदून काडला. हांगा आतां मोठ्या प्रमाणाचेर केला महाप्रसाद केला. हांव पयलीं म्हणजे राम जन्मभुमीचे 3रो वर्धापन दीन हांव सगळ्या समेस्त गोंयकारांक तांकां शुभेच्छा दिता त्या निमित्यान. आनी सगळ्यांनी राम हो आदर्श आशिल्लो आनी म्हणून आमी म्हणटा की सगळे कडेन राम राज्य येवपाक जाय. राम राज्य विकसीत भारताचें जें स्वप्न नरेंद्र मोदी पळयता तातूंत भितर राम राज्य इन्क्लुडेड आसा आनी म्हणून हें राम राज्य हाडपा खातीर आमी सगळ्यांनी हातांत हात घालून काम करप
मोदीचे विकसीत भारताचे स्वप्न पूर्ण करप आणि डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आत्मनिर्भर गोवा हेंय स्वप्न पूर्ण करप हें आमच्या सगळ्यांचें कर्तव्य ठरता. त्या खातीर सगळ्यांनी काम करचें अशें हांव सगळो गोंयकार भावांक आनी भयणीक उलोवप. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.